आता आता सगळे लोक इतले उमेदीचे राहा आणि फिडोल बायन जे इश्यू जो सॉल्व केला ओल्ड गोवाचे जे वेंडर्स आहा कांय इश्यू सॉल्व केलो ना हांव फकत तांकां आदार दिवपाक येयली न्ही कित्याक जी आमचे थोडे भावा भयण्यांनी उलो मारला तेश कोन आनी मोर ओवर आमचो हो पेद्रू गांव भाव आहा तो हांव तेगे उल्याचेर हिंगा पावलें आनी हांवें सोशल मिडियाचेर चोयलें दॅट दे वर रियली इन ट्रबल आनी जशें तुमी चोयलें जाल्यार तांकां आदार दिवपाचो कायदो गव्हर्मेंटाचो कित्याक हें आतांचें ट्रेडिशन न्हू 2 दिसांचें ट्रेडिशन न्हू हें बरें पयलें सावन ती फुलां मेणवाती इंकता आनी तांकां आदार दिवपाचो गव्हर्मेंटाचो कायदो कित्याक बारीक समाजाचो लोक तो आनी गव्हर्मेंटा कडेन इतलो उलो आसलेलो कितें की आयचे दिसाकू तांकां फुलां आनी मेणवाती इंकपाक दिवपाचें म्हणून कित्याक आयज फेस्ताचो दीस बट फॉर्च्युनेट इनफ की तेंगेले जे अरेंजमेंट जे इगोजीन करपा जाय वा भायल्यान करपा जालें तें जावं ना सो आय एम अज्युमींग दॅट एज पर वॉट आमगेलो CMन सांगलां की फाल्यांच्यान म्हाका आय एम अज्युमींग फाल्यांच्यान दितलो म्हणून कित्याक इफ नॉट आय एम प्लिडींग विथ द CM आय ऑल्सो प्ली द कलेक्टर की तेणें तांकां सोयेक हाल्या दिचो म्हणून कित्याक इतले दीस नोयना जालीं फेस्तूय जालें आनी तांकां चान्स पडटालो की कितें आपणागे 2 पयशे कोचचे म्हणून आनी तांकां तो सोयेक मेळो ना सो एटलिस्ट आतां तर सपोज सोयेक मेळटा तांकां 1-2 पयशे करपाकू जाल्यार गव्हर्मेंटान तांकां ती ऑपॉर्च्युनिटी दिची आनी तेंचे पोटार आड येवपाक शिरपणा इन द नियर फ्युचर ऑल्सो गोरिबां बराबर रावचें इवन इन द नियर फ्युचर मॅडम फाटल्या दिसान तेंचे कोणाचे कॅन्डल्स तोडले कोणाचे फ्लावर्स भायर उडयले तेंचे एक लॉस बेर कशें करतले ते आतां हांवें लास्ट टायम लायक येस्टरडे काल हांवें म्हणलें की जाता जाल्यार गव्हर्मेंटान कॉम्पन्सेट कोच म्हूण म्हणलें आमगेलो उलो आसलेलो की तेंची मेणवाती जावं फुलां जी डिस्ट्रॉय केलें की तांकां जाता जाल्यार कॉम्पन्सेट करूं कित्याक आतां काल म्हाका 4-5 जाणां सांगिल्लें बाय आपण रीण काडलां म्हणून रीण काडून लोकां कडेन सावन पयशे घेवन तेमी हूंय मेणवात्यो आनी फुलां घेयलीं आनी ती फुलां आनी मेणवाती तेमी पेडेर केल्यो सो हांव म्हणून सोदितां की वील द गव्हर्मेंट कॉम्पन्सेट देम विथ समथींग आयज तेंकोडे जेवपाक पयशे ना आयज तेंकोडे घरा वचपाक टिकेटीक पयशे ना हां आतां ती म्हाका सांगता हिंगा हूंय लुगार मेळटा थिंगा पंचायती सायडीन अशें हूंय ती थिंगा न्हिदता हूंय आनी मागीर सकाळीं उठोन परतून आश्वासन घेवन ती रावता की आयज दिसा पूण मेळटलें काय फुलां आनी मेणवाती विकपाकू तेंय ना एंड आय गेस लायक दीस शूड नॉट कंटिन्यू बट इट हॅज टू बी अ फूल स्टॉप एंड दे शूड बी अलाउड टू सेल द फ्लावर्स एंड द कॅन्डल एटलिस्ट बाय टुमॉरो तुमकां शक्य दिसना की जेन्ना ओल्ड गोवा पंचायतीन तांकां पास इश्यू केल्लो दे हेल्ड रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस एक्झॅक्टली इवन आय सेड दीस कित्याक जेन गव्हर्मेंट म्हणटा दॅट वी आर सपोर्टींग दीस कॉमन पीपल जेन गव्हर्मेंट म्हणटा सपोर्टींग म्हूण गरीब लोकां आपण आहा आनी उमके लाख सँक्शन केल्याय म्हूण बायल मनशांक जाल्यार आजून देखून ते मेळना कित्याक काय म्हूण विचारता तुमकां कोणाकू बायल मनशांक मेळना जे 1,500 येता तो बंद जालो एंड यू आर एक्सपेक्टिंग कॉम्पन्सेशन यू आर एक्सपेक्टिंग 1 lakh टू ईच वॉट एवर द अमाउंट इज दॅट द गव्हर्मेंट इज सेइंग की तांकां आपण दितलो म्हणून आतां हुंयचे बायलेक कोणे पयशे पावयले ते म्हाका खबर ना कित्याक तो गव्हर्मेंट CM कितें म्हणटा आपण बायलां खातीर उमको अमाउंट पावयतलो म्हणून बट हुंयच्या कोणाक मेळना कित्याक हेसोल्या बारीक समाजा लोकांक तेणें पावोवपाक जायो आनी सपोज तांकां तर मेळ्ळो ना जाल्यार दिल कोणाकू आं सो हांव म्हणटा कितें हो बारीक धंदो आहा तो पण चलोवपाक तांकां आदार दिचो तुमकां दिसता की हेतून कितें स्कॅम जाता कसो कितें दिसता ना हितून आनी स्कॅम आनी कितें रे फुलां आनी हातीचेर केसो स्कॅम करता कोण आं हितून आनी तांकांय स्कॅम करपाक मेळना 5-10 रुपया वाडोवन लायन एक आपणागे दिसपट्टो करता म्हणजे तांकां जायना न्ही हे हुंयच्यान गरीब लोकांचो स्कॅम आनी जातो आनी म्हूण आनी सांगनाका स्कॅम आख्खा गोंय काबार जालें आतां आनी स्कॅम आनी ते वर्ड उरलोले ना
स्कॅमान गुंतलोले हाय, सगळें गुंतलोले हां. आतां स्कॅम जाला एक गालंट असो, कळ्ळो तुका. आमी कितें फुलांचो हार कितें कितकोन गुंतता तेश कोन आतां गुंतीत आहा, कळ्ळो तुका. कोण लँड स्कॅम, कोण जॉब स्कॅम आनी कोण बँक स्कॅम, सो जायत आहा ती फुलां गुंतीताय. आनी आमचे दोड्यारूय फुलां हाडून घायलें, कळ्ळें तुका. सो हे मॅटर केन्ना सॉल्व जातले, बिकॉज इफ द गव्हर्मेंट डजंट स्टँड बाय द पुअर पीपल, देन आय डोंट थिंक सो आय एम किपींग एनी एक्सपेक्टेशन फर्दर. आज मॅडम तुम्ही इतले लोक येयले, तांकां जेवणाचो एक प्रोविजन केलो, हेजे बद्दल कितें म्हणटा तुमी? बारीकशें कितें जाता तें हांवें केलें. कित्याक आफ्टरनून तेमी म्हाका फोन मारलो, बाय आमकां जेवणाक कांय ना, आमकां घरा वचपाक पयशे हातीन ना म्हणून. मागीर वॉटेवर आय कूड आय कूक देम आनी धाकलें पॅकींग करून हांवें तांकां हाडून दिलें, पिवपाक दिलें, फ्रुट्स दिले, म्हाका जाता तेश कोन्न दिलें. हांव अंबानी गेलें चोडून, कळ्ळें तुका. जें काबार केलें तेश कोन्न मुकोडे जाता तेश कोन्न हांवें मुकोडे केलां. आतां आमकां अशें आयकून येयलां की एक्सपोजन कमिटी आहा पळय ते सगल्यांक जेवण दिता, हिंकां तेंच्यांनी प्रोविजन दिवंक जाय आसलेलें, कित्याक ते वर विदाउट द बिजनस. चोय एक्सपेक्टेशन जायती आहा, गरीब लोकांचे एक्सपेक्टेशन जायते आहा. इट्स नेवर दी एंड, कळना. बट इन दॅट एक्सपेक्टेशन इज द गव्हर्मेंट सपोर्टींग देम? इट्स अ बीग क्वेश्चन मार्क, कळना तुका. एक दीस कितें बरें केल्यार उरलोले 10 दिसाक वायटूच जाता तेंकोडे. मुगेलें कितें गरीब समाजाच्या लोकांक पयलें पावपाक गरज, कित्याक ती फाल्यां चिंतून आसनाय, ती आयचे दिसाचे जेवणा खातीर आयचो दीस कितकोन वयतलो काय म्हूण ती ते दिसाचे चिंताय, फाल्यांचे आनी उरलो दिसा चिंतनाय. सो गव्हर्मेंटान तेंगे भोशेर जेवण कितकोन पडटलें तेश कोन हेल्प करपा जाय तेंकां ऑन अ डेली ब्रेड, हाव एवर द गव्हर्मेंट कॅन. बाय, तुजें नांव कितें? नीता. आयज फिदोल बाय हिंगा येयल्लें आनी आयज तुमकां कितें तरी एक जेवणाचें प्रोविजन केलें आनी तुमचो बिजनस सुद्दां बंद जाल्लो. कितें म्हणूंक सोदता तुमी हेजे बद्दल? काय म्हणूंक शकना तेका, तेणें आमचें इतलें केलें म्हणून हांव तेका फकत देव बरें करूंक शकता. चड आनी चड पावली म्हणून ती आमकां रोखडीच आमच्या एक आवाजान, आनी कांयच मागना. आनी आयज आमचे सगळ्यांचे आहा तितल्याचे आमचें पोट तेणें भरलें. ह्या कुत्रान ती आपलें आमकां जेवण घेवन येयलें, तेकाय चड देव बरें करूं. बाय, तुजें नांव कितें? अनिता. अनिता. हांव बायक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक म्हाका हांव बायक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक सकाळीं आमी बायक येताले म्हणून फोन केल्लो, मागीर ते बाय म्हणूंक लागले CM ना जाल्यार हांव येवन तिका कितें करूं बाय, तो आमकां मेळत जाल्यार आमचें काम जातलें न्हू म्हणूंक लागले. मागीर म्हणूंक लागले तुमी कितलीं जाणां आहा? हांवें म्हणलें बाय 35 जाणां आहा म्हणलें. तुमी कितें जेयला विचारलें तेणें. आमकां कोणें विचारूंक ना एक ग्लास उदीक तुमकां दिवं काय म्हणून. मात त्या बायन आमकां उपाशी पोटार आमकां पोटभर जेवण हाडून दिलें गा, तेच व्हडलें देव बरें म्हणून मागता. कित्याक आयज आमकां इतले दीस आमी 10 दीस आहा हिंगाच्या, केन्ना एक दिसा कोणें विचारूंक ना एक ग्लास उदीक पिता काय म्हणून. मात त्या बायक हेंचो सारको दया कशी दिसली आनी आमकां सगळ्यांक लागून तेणें कितेंय केलां. तेका देवान जाय ती सावध दिवं, तेका घरान भलायकी दिवं आनी चिंतलेली कामां तेजी सगळीं जावंक जाय. आई तूं कितें म्हणूंक सोदता? राणी तूं कितें उलोवंक सोदता? हांव फर्स्ट आमचे CM थँक्यू म्हणटाले, कितें आमचे मागणे तेणी आयकून घेतलेले. आनी दुसरे थँक्यू आमी ती मॅडम म्हणटाले, कितें तेणी मॅडम आमचे आमी सगळीं उपाशी आसली, जायते जाणां आमी उपाशी आसली. आनी फाल्यांसून आमकां विकून दिता. CM तुका थँक्यू म्हणटा आमी, कितें सगळीची मागणी तुवें आयकून घेतलेली आसा. आनी हॅपी फीस्ट तुका म्हणटा, देव बरें करूं. हांव कितें म्हणटा बायक चड थँक्यू म्हणटा, कित्याक आमचे एकेच उल्याक धांवून ते येयले आनी आमच्या गोंयकारांक पावले. खरेंच म्हाका दिसलें आमचे गोंयकार आमचे फाटी आसा म्हणून. इतक्या हांव फेस करता आनी सगल्यांचें म्हणून मन धादूच केलें आयज तेणी. हय, इतक्या CMा कडेन पूण मागता तेणी आमकां दिलें न्हू, हॅपी. हय, थँक्यू म्हणटा. आई तूं कितें सांगूंक सोदता?
आम्ही बायक देव बरें कर म्हणटा. तेणे आमचेर खूब उपकार केले आनी गोंयच्या साहेबाचेर आमी खूब आशीर्वाद घालचो तेणी गोंयच्या साहेबाक आनी सगल्यांक तेणी बरे भशेन राखचे आनी बरें करचें आनी शेमा कडेन मागता की तेणे आमचे उपकार करून म्हणटा ते आमच्या भुरग्या बाळाच्या पोटाक पावचो सगल्यांचो आसा तितक्या भयणी भावांचे आनी ताका खूब देव बरें म्हणटा आमी. आता पळोवंक शकता आमी आतां ओल्ड गो आहा आनी आयज जो सोल्युशन आसलेलो तो सीएमान सॉल्व केलेलो आहा. जो वेंडर्स आसलेले ते जे सगळे रावताले मिन्स फ्लावर्स वाती मेनवाती विकूंक सोदताले आनी आंगण करूंक सोदताले तेंचे सगळे आयज सोल्युशन सॉल्व जालेले आहा. आनी हेजो श्रेय जो येता तो टोटल लोक सांगता की फिडल पेरेराक श्रेय दिता लोक. आता हेजो श्रेय तुमी कोणाक दिवंक शकता मॅडम? हां उलय सांग. हांव हे आमची मिडिया तिका मिडिया येयले आमचे मागणे पावले पुरो थँक्यू. सगळे मिडियाक थँक्यू. सगळे मिडियाक थँक्यू म्हणटा. सगळे मिडिया आमच्या फाटल्यान रावले आनी थँक्यू म्हणटा. पुरो बायेक आमकां जाय तो उपकार जाय ते उपकार मॅडम. काल हांव ताका सांगिल्लें आमी उपाशी आहा म्हणून. बायेन आज आमचें पोट भरला. ताका जाय ते देव बरें करूं बायेक आमच्या. खबर आहा इतले देव बरो करतले. थँक्यू.